रावया याज्ञिका कियोका दिताना गीत घेऊया A9 देवा मोगा कायात. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस जावं येता. आयच्या मिसांत आमी तिओदोरा मोन्सेरात ह्या आमच्या भावा खातीर ह्या मिसांत आमी मागुया. ताका आयज 60 वर्सां भोगतात. तरी भाशेन ह्या ताच्या इंटेन्सा खातीर ह्या मिसांत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय कुटुंबांनी आसलोल्या मोगाच्या तेवो सोडून काडून आमचेशी राव. स्तोत्रकार अशें म्हणटा, जोर तर तुजें घर सर्वेस्पर देव बांदिना जाल्यार बांदप्यांलो वावर फुकट आनी निर्फळ. जो देव मोग तोच ओरोम आनी शेवट लोगनीक कुटुंबीक जिविताचो. लोक संस्कारांतल्यान गो बायलेक देव एकामेकाचो मोग करूंक, मोग घेवंक आनी मोग दिवंक आपोवणें करता. असल्या मोगाचें जिवीत जिवंक तांकां लोगनीक मोगाचे 4 गुणांची गरज. हो मोग पुरायेन मनशा सोयबाचो फुल्ली ह्युमन, पुर्णतायेन केल्लो टोटल, मोरो पर्यान विश्वासीपणाचो फेथफूल आनी फुलवंत फ्रुटफूल. लोगनीक जिवितांत तशेंच आमी सगळ्यांनी आमच्या कुटुंबीक जिवितांत असल्याच मोगाची साक्षीदारां जावंक ह्या मिसा कृपा मागुया. आनी जायते फावटी आमच्याच कुटुंबाच्या मेंबरां सवे मोगाचो तेवो सोदून काडूंक आमी चुकल्यो. एकामेकाक मोगान मोयपासांत ओडकूंक आमी चुकल्यो. ह्या पातकाची दूख धरून आनी हेर पातकाची दूख धरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसोनी मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर परबेदार देवा आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारू सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारे मोडी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. हे पासून बगीन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देव आनी भक्तां आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर परबेदार देव आमची काकलूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
Pratuya सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमी तुजी भुरगीं आमचे पातकाचे बोगसणे मागता आमच्या कन्यांनी तुका मानूंक आमकां तांकना देखून तुज्या पुता आमच्या सोम्याच्या वयचे विनवणेन आमकां सोडवून मेळूं हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभोग चलयताय सासनाच्या सासना भागिवोन जुवांवाचे पयले चिटी वेलें वाचप म्हज्या आपुरबायेच्या भुरग्यांनो एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग म्हणल्यार देवा कडचोच आनी जो कोण मोग करता तो देवा थंय जल्मला आनी देवाक वळखता जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेलूंक ना कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेलचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उक्तापें जालें हा मोग म्हणटा तो हो आमी देवाचो मोग केला तो न्हय पूण ताणें आमचो मोग केला तो आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो देवान जर आमचो इतलो मोग केलो आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय देवाक कोणेंच कधीच पळोवंक ना पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें सपुनायेक पावला देवाचें उतोरें आमचो जबाब सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा म्हणुया सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा सगळ्या वेळार सर्वेस्पराक दिनवासतलो ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश जबाब सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा म्हज्या सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात एका ताल्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवाडटा जबाब सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा ताचे सेवकां भोंवती वेडो घालून सर्वेस्पराचो दूध तांकां राखून दवरता चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाल गोड ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी जबाब सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा उद्गार Soy Sobespora, soy Sobespora, soy Sobespora, soy Sobespora, soy Sobespora, soy Sobespora, जो कोण मोग करता तो देवा थंय जल्मला आनी तो देवाक वळखता Soy Sobespora, soy Sobespora, soy Sobespora, soy Sobespora, soy Sobespora, soy Sobespora, soy
सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुवां परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान महिमा तुका सुम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हणे म्हजी आज्ञा ही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात कोणें जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकोर नकळो पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बाबा कडच्यान हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं तोखतात तसलीं फळां अशें म्हज्या नांवीन बाबा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या भयणी भावानो आजचो आमचो विशय आमच्या कुटुंबान आसलेलो मोगाचो थेवो सोदून काडूंक आमचे शिराव कुटुंबान आसलो मोगाचो थेवो सोदून काडूंक कित्याक सोदून काडूंक जाय कित्याक हो थेवो सांडलेलो आसा खंय सांडला कित्याक लागून सांडला कसो आमी ते सोदून काडटले हांव खंय आमकां तो मेळटलो ह्या प्रश्नाचेर आज आमी लक्ष घालुया आयचे पयलें वाचो भाग्योन सुवावाचें चवथो आवेसवर हांगा तो मोगा विशीं उलयता आदी पयलो दुसऱ्या आवेसवरान मोगा विशीं उलयतालो तेन्ना म्हणटालो एकामेकाचो मोग करात हें तो आपलेच वस्तूंगी म्हणचो ना ही नवी शिकवण न्हय पूण आयज ते शिव वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू म्हणटा एकामेकाचो मोग करात तेंच घेवन भाग्योन सुवांव म्हणटलो एकामेकाचो मोग करात जो कोण आपल्या भावा भयणीचो मोग करिना तो काळोखांत आसा तर काळोखांतलो भायर सरूंक जाय जाल्यार तुज्या भावा भयणीचो मोग कर उपरांत परतून एकदां तिसऱ्या आवेसवरान मोगा विशीं उलयतलो आनी थंय म्हणटलो जो आपल्या भावा भयणीचो मोग करिना तो प्राणघात करता ताका सासणीक जिवीत ना आनी शेकी आतां चवथ्या आवेसवरान आयचे पयलें वाचप आसा तें तो मोगाची शिकवण दितना मोग कितें तें आमकां सांगता हांगा तो म्हणटलो मोग म्हणल्यार न्हयचो आमी केला तो पूण देवान आमचो केला पळय तो अंतर कितें देवान जो मोग केला तो धांव नासलेलो मोग देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्याच एकल्या मालगोड्या पुताक जो ताका चोडा मोलवाचो आहलो तोच काडून ताणें मनशांक दिलो मनशान इतलें पातक करून देवाक दुखोवन देवा सोली पयस वचून तरी पूण देवान मनशांक जाणूंक नात मनशाचें तारण करून देवान येवचिलें आनी त्याच खातीर आपल्या पुताक देवान आपलोच मोग मनशांक ताणें दिलो आमचो मोग कसलो काय आमी म्हणटलीं काळजांतान हांव तुजो मोग करतां काळजांतान मोग करताना हांव तुजो म्हणटा तुजो जर म्हज्या काळजाक दुखयता जाल्यार म्हज्या काळजांत आनीक मोग उरोना काळीज दुखवलां खोंतवलां मोग आसलो तो दुखीन वो रागान बदलता हो जावन आसा आमचो मोग थाव आसलोलो पूण देवाच्या मोगाक थाव ना देवान जितलोय मनशान पातो करून देवान मनशाक बोगसून मनशाचो राग धरिनासतना मनशाचो मोग केलो आयचें शुभ वर्तमान आमकां जेजू म्हणटलो तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना हांवें की तुमकां वेंचून काडल्यात कित्या खातीर वेंचून काडल्यात भाग्योन पावलू एफेसकारांक बरोवन पयलो आवेसवर सोवी वोड ताणें आमकां वेंचून काडली आपली आपणायलोली भुरगीं जावचे खातीर आपली आपणायलोली म्हणजे आपणाची आमकां करचे खातीर ताणें आमकां वेंचून काडली आपली केल्यात ते पासत देवान आपली म्हणून आमचो सगळ्यांचो मोग केला आमी आमच्या संबंदाचेर नदर मारुया म्हजो भाव म्हजी भयण म्हजो बापूय म्हजी आवय म्हजी भुरगीं म्हजी ही आपली जरी ही आपली तर देवान आपल्याचो मोग केला तसो आमी आपली आसात तांचो मोग करूंक जाय देवान आपल्या एकल्याच मालगोड्या पुताक आमच्या पासत त्याग केलो आमच्या पासत एकल्याच मालगोड्या पुताक भेटयलो म्हज्या कुटुंबान आसतना हांव म्हज्या कुटुंबा खातीर कितल्या त्याग करता काय देवान उदार म्हणून आपल्या पुताक मनशांक दिलो हांव सुवात नासतना कसलोच देवान मनशाक आपलो पूत दिलो हांव सुवाता विण्यान जियेता काय म्हज्या कुटुंबान जेन्ना देवान मनशाक जेजू दिलो एक खासगी पावल देवान मारलें एक पर्सनल स्टेप देवान घेतलें म्हज्या कुटुंबान एकामेकाशी संबंद सांबाळूंक हांव खासगी पावल मारता काय कसलें पावल हांव मारता काय आनी शेकी देवान आपल्या पुताक धाडलो मनशाक सासणीक जिवीत दिवचे खातीर
देवाचो हेतू जालो मनशाचें बरेपण मनशाक सासणीक जिवीत दिवचे खातीर. देवाचो मोग इतलो की देव आपलें बरेपण चिंतिना, देव मनशाचें बरेपण चिंतता आनी मनशाचें बरेपण चिंतता म्हणटच मनशाचो बरेपणाचो ताचो चालो हेतू. हांव दुसरो म्हज्या कुटुंबाचो मोग करता कोणाच्या बरेपणा पासत, कोणाच्या फायद्या पासत, म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्याच्या. आमच्या कुटुंबान हो मोग उरतलो जाल्यार आमच्या कुटुंबान एकवट आसूंक भोव गरजेचें आसा. आमचो गवळी बाब फिलीप नेरी फेरांव आपल्या गवळीक चिटीन आमकां हुस्कायता. ज्या कुटुंबान मोगाचो आनी कुटुंबाच्या वांगड्या मदें जेन्ना मोगाचो आनी एकवटाचो संबंद आसा तो जावन आसा एका कुटुंबाची बुन्याद. कुटुंबाची बुन्याद गोट उरतली जाल्यार त्या कुटुंबान एकवट आसूंक जाय. आनी हो एकवट कसो येतलो, हो एकवट मोगांतल्यान आमकां मेळटलो. तर आमच्या कुटुंबाची बुन्याद गोट उरतली जाल्यार आमी पयले सुवातेर एकामेकाचो आमच्या कुटुंबांतूच मोग करूंक जाय. आमी आंकवारमाच्या रुजाई सायबिणीचे परबेक तयारी करता आनी आयज खास विशय हो मोगाचेर आमी विचून काडलेलो आसा. आंकवारमारेक जेन्ना देवाच्या दूत येवन देवान तिका कळयलें दुता वरवीं की म्हजो मोग, म्हजो पूत, मोगाचो पूत तुज्या कुसव्यांतल्यान हांव संवसाराक दिवंक सोदतां. आंकवारमारीच्यान म्हणून जातालें नाका, म्हज्यान हें जावचें ना. तरी पूण ती तशी म्हणची ना. देवाची येवजण आसा, म्हज्या वरवीं देव आपलो मोग संवसाराक दिवंक सोदता, हांव तयार आसां. त्या पासत तिणें होयकार दिलो आनी होच देवाचो मोग तिणें मनशांक दिलो, ह्या संवसाराक दिलो. जेन्ना काना गांवांत लग्नाच्या वसऱ्यान तिचेच सोयरी ती लोजयेक सांपडलेली, सोरो कवार जाल्लो तेन्ना जो मोग तिच्या कुसव्यांतल्यान आयलोलो तोच आतां ती तांकां दिता, तांकां लोजयेंतली वाटायता. लोक चेजूक पिसो म्हणटाले पूण ती चेजूक कांयच म्हणना, कित्याक ती जाणा आसली चेजूचो हेतू कितें आसलो तो. देवाची येवजण कितें आसली तें मनान धरून ती चेजूक आपलो सांगात दिता. चेजू आख्खी कालवाराची वाट चलता, आंकवार मारिया चेजू बरोबर कालवाराची वाट चलता. जरी जेजू देव आसलो तो मनीसूय आसलो आनी मनीस आसलो म्हणटा एक कुटुंबांत आसलो आनी आपल्याच कुटुंबाचो देखून आंकवार मारी ताका सांगात दिता. आनी शेकी चेजू खुर्सार मोतोच, चेजू खुर्सार खिडायतोच सगळ्या मनशाच्या पातकां पासत चेजूक खुर्सार खिडायलो. मनशांनीच चेजूक मारलेलो, आंकवार मारीन तांचेर राग काडूंक घेतालो. पूण एक सोमेस्तांची आवय कशी, आम्हा सगळ्यांची आवय कशी, आमी ताची भुरगीं म्हणून आमच्या राग धरिनासतना सगळ्यांक तिणें बक्षिलें. कित्याक ती आमच्या कुटुंबाची वांगडी. ती आमकां म्हणटा तुमी म्हजें कुटुंब आनी ह्याच पासत हांव तुमकां बक्षितां. जें आंकवार मारीन केलें तेंच आमी करूंक उलो आसा. आनी कितें तें हो मोगाचो थेवो जो आमच्या कुटुंबान आसलो तो ना, तो आतां आमच्या कुटुंबांत हाडूंक जाय, तो सोदून काडूंक जाय. तुज्या भयणी भावनो, मोगाचो थेवो आमच्या कुटुंबांत हाडटलो जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? पयले सुवातेर बोगसण्याचें जिवीत जिवंक जाय. आमी मनशां सगळीं वसोंक आमी सगळ्याच्यान चुकी घडटात. जेन्ना हांव म्हजे कडेन चूक घडटा हांव म्हणटलो आसूं कांय जायना, 8-9 आमी घालतले हांव म्हज्या चुकीचेर. पूण दुसरो चूक करता हांव ताचेर पयलो फॉर्मण मारूंक फुडें सरतलो. जो तर म्हजी चूक आसा आसूं म्हणटा हांव, म्हजो बापूय, म्हजी आवय, म्हजी भाव भयणां म्हजी ती म्हजी जावन चूक करतात जाल्यार म्हजीच कशी हांवें तांकां कित्याक 8-9 घालून तांच्या चुकीचेर तांकां भोगसूंक जायना. आयज आमच्या कुटुंब आमी पळयल्यार जाय ती झगडीं जातात. झगडीं कित्याक लागून? बारीक वस्तू लावन झगडीं जातात, एकामेकाशी उलय नासतना रावतात. आमचो गुरूर आमच्या मुखार येता, आमचो इगो येता, आमी म्हणटले हांव कित्याक ताच्या मुखार वयतलो, ताणें जाल्यार म्हजेशी येवं दी, हें आमचें चिंतप जाता. कित्याक आमकां बोगसणें दिवंक नाका. बोगसणें दुसऱ्यांक दिवंक भोव अवघड आमकां लागता. आनी जरी तरी हांव बोगसणें म्हज्या कुटुंबांत हांवें दवरलें, जो मोगाचो थेवो सांडलेलो आसा तो परतून म्हज्या कुटुंबांत हांवें जिवाड करूंक येता. बोगसण्या वरवीं म्हजो कुटुंब हांवें परतून फळवंत करूं येता. दुसरे सुवातेर कुटुंबाच्या वांगड्यांक एकामेकाक आमी वेळ दिवंक जाय. जायते फावटी आतां आमी पळयल्यार आवय आनी बापूय दोगांय कामाक वतात, दोगांय सोडटात, भुरग्यांक वेळ दिवंक पावनात. जायतीं जाणां प्रयत्न करतलीं भुरग्यांक वेळ दिवंक, पूण जायतीं जाणां आसात भुरग्यांक वेळ दिनात. आनी तेन्ना भुरगीं खंय वयतलीं? आपलो वेळ घेवंक मोग सोदूंक हांगा थंय धांवतलीं आनी खंय TV, मोबायल वा दुसऱ्या सांगाती ती वयतलीं. जरी आमची घोव बायलां आसात, घोव बायलेक वेळ दिना, बायलेक मोग दिना, तशीच बायल घोवाक वेळ दिना, मोग दिना, त्या दुसऱ्या घोवा बायलांशी ती वेतल्या, दुसऱ्याशी वेतल्या थंय मोग सोदतल्या. आमी मनशां आनी आमकां सैमातूच आमकां मोगाची आस आसा. आमकां सगळ्यांक मोग अणभवूंक जाय आनी त्याच पासत जंय आमकां मोग मेळटा थंय आमी धांवतल्या.
जर तर आमचो कुटुंब हो मोग आमकां दिना जाल्यार आमी हांगा थंय धांवतल्या वायट संगती पडटल्या आनी आमचो कुटुंब फुट्टलो. त्याच पासत कुटुंबांत जर मोगाचो थेवो आसूंक जाय जाल्यार एकामेकाक वेळ दिवंक एकामेकाक सांगात दिवंक जाय. आनी शेकी प्रितीच्या भयणी भावानो मागणे आमच्या कुटुंबांत आसूंक जाय. आमी म्हणटा मोगाचो थेवो कितें हांव मोगाचो थेवो तो देवान आमकां दिलो तोच तो जेजू क्रिस्त तो की आमच्या कुटुंबांत आसूंक जाय. पयलींच म्हणलें मोगाचो थेवो सांडला खंय सांडला मोगाचो थेवो हांगाच देव मंदिरांतूच सांडलेलो आसा. कित्याक हो मोगाचो थेवो जेजू आसा आमी घरा वयताना ताका घरा व्हरोंक ना. जायते जाणां कडेन मागणी कोत्तली पूण जायते जाणां आसात आयज आमच्या घरांत मागणें ना. तांचे पळयल्यारूच गोमान येता उलयतना गोमान येता तांकां देवाचें कांयच पळोवन गेल्लें ना. देवाक सारको सोडून दिला. होच तो जेजू क्रिस्त सांडलेलो आसा तो की आमी परतून मोगाचो थेवो आमी म्हणटल्या परतून आमच्या कुटुंबांत आमी हाडूंक जाय. आयज तरी पाद्रीगारान म्हणलें फाल्यांतान आयतारातान भुरग्यांक दोतनीक धाडात. आमी म्हणटले ना कोवीड आसा थर्ड वेव येवची आसा भुरग्यांक एफेक्ट जातली कित्याक आमी भुरग्यांक दोतोनीक धाडटले कित्याक आमच्या भुरग्यांचो जीव आमी रिस्कार घातले हें पयलें म्हणटलें. पूण तुमच्याच नदरे मुखार दवरूंक सोदता ट्युशनां सगळीं कॉमर्स जालीं इस्कॉलांय कॉमर्स जायत आयलीं सगळीं भुरगीं इस्कॉलाक वतात ट्युशनांत वतात. थंय कोरोना लागना कित्याक कोरोनान PhD केल्या कोरोना आतां शिकोवंक वचना कोरोना देवस्पण करूंक आतां इरगोजेंत आयला फकत इरगोजेंतूच येयल्यार भुरग्यांक कोरोना लागतलो. आमच्या तरणाट्यांक पळोवया मिसाक येवं म्हळ्यार मिसाक येवंक नाका कित्याक कोरोना जाता. तरणाटी सकाळ फुडें उठोवन टोर्नामेंट हांगा टोर्नामेंट थंय टोर्नामेंट आसा टोर्नामेंटाक खेळोंक वतात. कोरोना आमच्या जिविता कडेन खेळ्ळें कोरोना जिखलें. आतां आमचे तरणाटी खेळोंक गेल्यात आनी कोरोना हांगा येवन देवस्पण करता कित्याक तरणाटी हांगा येयली तांकां कोरोना जातलें. प्रितीच्या भयणी भावानो आमच्या क्रिस्माच्या भुरग्यांची दोतोन घेवंक वचत तांकां आतां दोतोन कळना. जायते जाणांक विचारता कित्याक कळना आवय बापूय येवन सांगतात फादर भुरगो 12वेक आसा 10वेक आसा बोर्ड आसा तें आनी शिकोवंक वेळ मेळना फकत ट्युशनाक वता हांगा थंय वता शिकोवंकूच मेळना. इस्कॉलांतल्यान शिकप करूंक वेळ मेळना तें आनी खंयचें शिकयतलीं तें आनी शिकोवपाची दोतोन कुमण्यावाक शिकलेलीं दिसपट्टी तेस केलो आयताराची तरी मिसा केली सगळी दोतोन जाली. तेसाचे मागणे जर आमच्या घरांत आसा दोतोन क्रिस्माक शिकची गरज ना कित्याक तेसांची मागणी आसात सगळी तीच ती आमी दोतोनूय विचारता ती मिसाक दिसपट्टी जायना आयताराची जायली तीच ती दोतोन आमी उपरांत विचारता ती आनी वयल्यान आमी म्हणटल्यो टायम मेळना पयले सुवातेर आमकां घरांतूच मागणें करूंक जो मोगाचो थेवो आमच्या घरांत आसलो तो ना तो आमी भायर सोडलेलो आसा तो फिरगुजेंतूच आसा. तर आयज आमकां केरीतुलो आज घरा वेतना हो मोगाचो थेवो आमच्या घरांत व्हरूंक आमच्या घरांत एक तरी तेसाचे मागणें तरी आमी सांगातान येवन करूंक. फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर जी कोण मागणी बाराबर करतात कुटुंबाचो एकवट घोट जाता एकवट घोट जालो म्हणटो ताची बुन्याद घोट जाता कित्याक ह्या एकवटान मोग आसा. प्रितीच्या भयणी भावानो हो आमचो थेवो आमी आमच्या कुटुंबांत मोगाचो थेवो हाडटले जाल्यार पयले सुवातेर आमी बोगसूंक जाय दुसरे सुवातेर एकामेकाक वेळ दिवंक जाय आनी तिसरे सुवातेर हो थेवो आसा तो आमी घरा व्हरोंक जाय आनी तो म्हणल्यार जेजू क्रिस्त. आनी कशी व्हरतले हांव आमच्या जिवितान मागण्या वरवीं थोड्या वेळान उंड्या साराच्या संस्कारेन जेजू आमच्या मुखार हाजीर जातलो. हो सांडलेलो मोगाचो थेवो आमच्या कुटुंबांनी आमी सोदून काडून परतून आमचें कुटुंब चिवाळ करूंक ह्या मिसा भेटेन आमकां कृपा मागुया. सगळीं उबी रावया. रुसाय साबिनेचे विनोनेन आमची थोडी मागणी बापा मुखार आमी आतां घालुया. तुमी म्हजो तालो आयकतली आनी असो एकूच हिंड जातलो आनी एकूच गोवली. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी लोग्नीक जिविताक तयार जातल्या जोडप्यांक जेजू बरे गोवल्याची वळख दितना जेजू आनी पवित्र सभे मदें आसलोल्यो सोयरीगतीच्यो आनी एकचाराच्यो अनुभव दिवंक आनी ह्या अनुभवान ग्रेस जावंक शिकोवंक
आनी दुबावाच्या पातकान फुटून पडलोल्या गोराब्यांक एकूच नीज हिंडाची आनी गोंवल्याची शिकोवन दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजू म्हणटा, म्हजीं उतरां तुमचे सवें रावतीच जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवंक आपलें जिवीत देवाच्या उतरांनी जिवंक आनी मागण्यांतल्यान देवा थंय गोट संबोवन सांबाळूंक देवाचो सुबाम आशिर्वाद आनी देणी मेलूंक घेवंक देवाचो आदार मागुया. सोमयाचे शिकवणे प्रमाणे तांच्यो चुकी दाखोवन आनी तांकां बूद दिवन बरें देखीन वयर काडात. सगळ्या क्रिस्ती आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक सोम्याचे शिकवणे प्रमाणे वयर काडटना तांकां बरें भलायकीन सांबाळ आनी आशिर्वाद दी आनी वेला प्रमाणे आपल्या भुरग्यांक भार घेवन देखीन वयर काडूंक बापाचो आदार मागुया. आत्म्याची फळां ही मोग, खुशालकाय, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, बरेपण, खात्री, दुलोबाय आनी आप दोमावणी. सगळ्या क्रिस्ती गोऱ्याब्यांनी नाजारेताच्या गोऱ्याब्या पोरी आपले लोग्नीक जिवीत जिवंक आनी जेजू आपलो मास करून जिविताच्या यात्रेंत आत्म्याची फळां घेवन दुसऱ्यांक देवीक जिविताची देख आनी नमुने जावंक बापाचो आदार मागुया. बो मोगाळ बापा, ही असली आमची मागणी ती तूं मानून घे आनी आमच्या कुटुंबान सदांच एकामेकाक सोबे हो मोगाचो तेवो ओडकून घेवंक दुसऱ्या मेंबरां सोबे आमी उस्क्यान बोल्लोली मनशां जावंक आमकां शिकोय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. बेटोवणी वेळार गीत घेवया. C28 पातेनान आनी कालसींत. Hallelujah,
उभी राहूया. प्रितीच्या बाबा भयणो म्हजें तुमचें बलिदान सोर परबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या ते बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या सुर्गीच्या मोगार बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान अंकवार मारितान जल्म घेताना तिचें अंकवारपण विबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणेन घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करून आनी अशी आमची बेटोनी तुका मानता तसली जावंक क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पास सर्व परबेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती अंकवार मारेक आमी नोमान करतना एकाच थळ्यान आमी तुका वाखाणटाव तुका वोन दिता तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची दियावय जाली आनी सासणेक प्रकाश तिणेन संवसाराक फांकयलोय. तो जेजू क्रिस्त आमचो समी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गेचो सगलो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. ताचे सांगाता आमचे थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समियाची क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरून सोंसूंक वेचे आनी ताणें उणो घेतलो तुका दिन वासूंक तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तिका नव्यान देन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पसत आनी समेस्त मनशां पासत तें वावरतलें. हे म्हज्या उगडासात करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. Sarani ponoci von bona volve
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे अनुग्रास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणुची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगरास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप मेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यज्ञकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पोळजोडीत मुखामोर पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवान मारे देवाची माय सांगाती भाग्यवंत धर्म पुतांक आनी सर्व काणी तुका मानल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवंड्याची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकवले मागणे आतां बरोबर मुरुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोश आनी आमकां कांदन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्पराचो वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त्या चेड्याक आमी भरवशांत रेखता तर आमकां तुजे दार काकलुतीन सौर पातकांतली सुटोय आनी सौर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोन मृतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावात्यांचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सभे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटात ती शेळीच्या जेवणांत आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या त्या म्हजे वेतळेचे म्हाका फावना तुमच्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया D9 एक तुजी आज्ञा आमकां तुझी आज्ञा
Pratuya. Konmaria Bapa Bagyon Tankwar Mareka Zamiman Ditana. तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणांत दादोशी केल्या देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विश्वासान तुका उलो मारता त्या सांकवार मारेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भक्तीपणीन चाकरी करूंक आमकां सदांच करपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. बसूया. मोगाळ बाबा पयल्यानू आयच्या दिसा ही मिसाची भेट भेटयल्या फादर फ्रँको तेच भाशेन देवाचे उतराच्या उसवाडान आमच्या आत्मीक जिविताक संदेश दिला फादर एडन तांकां दोगांयकूय आमी शाबासकी दिता देवाचो आशिर्वाद तांचेर तांच्या बऱ्या वावराचेर आमी मागता. सगळ्या व्हॉलंटियर्स PPC वांगड्यांक असाधारण मुनियाऱ्यांक ट्रॅफिक सांबाळटल्यांक तरणाट्यांक गायन करतल्यांक सेवा धरून वाचून देवाचें उतर पळगोट्टल्यांक
आमी शाबासकी दिता कित्याक जायतो बरो वावर आनी तांचो आदार आमकां फावो जाता तर तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. नोवेनाच्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे पोरी सकाळीं 5:15, 6:30, 7:45, 9 वाजता, सांजे 5 ते 6 वाजता पवित्र संस्कारा मुखार बसून आनी तेरसाचे मागणे आनी त्या उपरांत 6 वाजता नोवेनाचे मीस. कुमसारां सकाळीं 6:15 ते 9 वाजता पर्यंत, तेच भाशेन सांजे 4:30 ते 5:30 वाजता पर्यंत. भायर सरतना लूट करची न्हय, आमी आयल्यांत त्या गेटींतल्यान वेचे न्हय. एक्झीट गेटी आसात, सगळ्यांनी हे वाटेन पोस्ट गेट आसा ते वाटेंतल्यान भायर सरचे. जी कोण हे वाटेन बसून आसात, दावे वाटेन बसून आसात, तांणी शिमितेरी वाटेन जी गेट आसा त्या वाटेन भायर सरची. आमचे व्हॉलेंटियर्स तुमकां दाखयतात ती मांडावळ तुमी सांबाळची. आमची फिरगोज तोरणाटी आमचो फिरगोजेचो कॅलेंडर विक्रेक घेवन आसात आनी ह्या कॅलेंडराचेर आमच्या फिरगोजेची सगळी म्हायती आमकां वाचूंक आनी पळोवंक मेळटा. हाचें मोल फकत 50 रुपया. तो कॅलेंडर घेवन तुमी तुमच्या घरांनी लावचो आनी तुमच्या सोयऱ्यां दायऱ्यांकूय तुमच्यान दिवं येता. इगोर्जेंत भितर आसा आनी इगोर्जेंत भायर आसा त्या रुजाय सायबिणीचे इमाजीचो आमी हात लावन उमो घेवचो न्हय. पयसूच तावन मान बागोवन नोमान करचो. आनी भायल्यान आमी बॉक्स दवरलेले आसा. तुमच्यो वाती आसात जाल्यार त्या बॉक्सांत तुमी घालच्यो. हांगासर तुमकां एक पेटिशन बॉक्स पळोवंक मेळटा. दर एका दिसाक आमचो मागण्यांचो जमो आमच्या मागण्याच्या कुडांत प्रेयर रुमांत आख्खो दीस भर मागणे करीत आसता. तुमी जी मागणी ह्या पेटिशन बॉक्सांत घालतात त्या मागण्या पासत आमचो मागण्याचो जमो मागता. आनी ह्या खातीर तुमकां जाय जाल्यार तुमची मागणी एका कागदार बरोवन ह्या बॉक्सांत तुमच्यान घालूं येता. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सर पोरबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचनयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. रुजाय सायबिणीक नोवेनाचे मागणी. ए पवित्र आंकवारी, भोव पवित्र त्रित्वेन तुका सुरवातेक तावन जेजूची आवय जावंक विंचून काडली. तुका देवपूत मुळीस जालो ते घोडेक आनी उपरांत तुका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यांत सांबाळ्ळो तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळटां. म्हज्या मागण्याच्या खोतखोतायेन हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश चोडूंक आनी वाडोवंक सोदतां. देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनांत मागतां ते उपकार म्हाका मेळोशे कोर. ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे. ह्या वेळार रुजाय सायबिणीचे विणवणेन आमची खासकी मागणी आमी देवाक उबारुया. तुमकां कितें गरज तें देवा लागीं मागात. ए देवाचे माये, हे मोचे नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कुरपेन बोललोली. हे मोचे नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटाचेर धाकटी धाकटी मोतयां जावं म्हूण हांव अत्रेकतां. ए सोंस्तोल्याचे बुजवंडारे, देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो. त्याच संतोशांत हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगळ्यो म्हज्यो तुज्या आनंदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो कोरण्यो तुका भेटयतां.
हांव तुजे कोडे खोतखोतायेन मागतां ज्या खोतखोतायेन तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासताली. म्हजें खालती मागणें आयकून घे आनी म्हजे मागलोले उपकार म्हाका मेळय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सगळीं बराबर मारी कुलो करून म्हणुया. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे दाय आसा. ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माये आमच्या पियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शेवटाक गीत घेवया. T43 रुसारी सायबिनी. Sorry, sorry.